क्रिस्ताच्या येण्याक तयार आहे या कार्यक्रमाक आसरे टीव्हीच्या वीक्षकांचं हांव बरो स्वागत करता। फाटल्या एपिसोडांत आमी सगळे विशयांत जाणा जाल्या आज आमी क्रिस्ताच्या येण्याक तयार जावंक आसा देखून हर एक संगती आमी वाचल्या पळय हांव येता तयार आसल्यांक आपण उरता पळय हांवें वेळ लागी जालो असली उतरां आमी परतान आयकते आसा। सभेक तो तयार करता, सभेक तो जागवण दिता। आज आमी जाणा कशें आतां आमी फिलाडेल्फिया सभेक पवित्र सभेच्या पालक देवदूताक अशें बरें जो पवित्र आनी सात्वीक ताचे लागीं आसा सावी दाविदाची तो उगडता, कोणाच्यानी दांपोवंक जायना, तो दामता कोणाच्यानी उगडूंक जायना। तो अशें म्हणटा ताचे लागीं सावी दाविदाची आसा की तें दामता कोणाच्यानी तें उगडूंक जायना, कोण तें उगडता तो कोणा दांपोवंक जायना म्हणटा। देखून तो म्हणटा तुजे विशयांत हांव सगळें जाणा, देखून हांवें तुजे मुखार एक दारवटो उक्तो केला आनी तो धामचे सकत कोणाक येना। तुजी सकत उणी तरी म्हजी शिकवण तुवें पाळलाय आनी म्हजे थंय विस्वास रावलाय म्हणटा। तुज्या मुखार एक दारवटो हांवें उक्तो केला म्हणटा। ती एक देवान एक दारवटो जागो या वाट तयार केला जाल्यार ती कोणानी दांपोवंक जायना म्हणटा देवाचें उतर। तरी म्हजी शिकवण तुवें पाळलाय आनी म्हजे विशयांत तूं विस्वासी रावलाय, म्हजे शिकवण हांवें पाळो दिवन रावलाय, म्हजे थंय मात्र तुवें विस्वास दवरलाय। देखून जुदे न्हय आतां आपूण जुदे म्हणून सांगतलो सैतानाच्या मेळ्यांतल्या त्या टक्के मनशांक पळय थाडी येवन तुज्या पांयांक पडशें हांव करतलो आनी हाचे वरवीं हांव तुजो मोग करता म्हणून तांकां कळटलें। दीग सोंसणेकाय विशयांत हांवें तुका दिल्ली शिकवण तुवें सांबाळल्या। देखून आख्ख्या मनशा कुळा पारखून पळोवच्या खातीर संवसाराचेर येवच्या कश्टा संकश्टांतले हांव तुका राखतलो। हांव येवचो आसा तो वेळ लागीं पावला। तुजो जैता मुकुट कोणेंय अपरिनाशें तुजे थंय आसा तें जतनेन सांबाळून दवर म्हणटा। परतेनांगा जेजू म्हणटा दीग सोंसणेकाय विशयांत हांवें तुका दिल्ली शिकवण तुवें सांबाळल्या। आख्ख्या मनशा कुळाक पारखून पळोवंक आसा देवान, त्या खातीर व्हडले कश्ट संकश्ट येतले पूण त्या वेळार हांव तुका राखतलो। हांव येवचो आसा तो वेळ लागीं पावलो म्हणून परतेनांगा जागवण दिता। तुजो जैताचो मुकुट कोणेंय अपरिनाशें जतनेन सांबाळ म्हणटा। जैतवंत जातल्यांक म्हज्या देवाच्या मंदिरांत एक खांबो कसो हांव उबारतलो आनी थंय तो सदांकाळ रावतलो म्हणटा। ताचे वयर म्हज्या देवाचें नांव आनी म्हज्या शहराचें म्हणजे अंतराळांत थावन देवून येता त्या नव्या जेरुसलेमाचें नांव आनी म्हजेंय नांव तातूंत बरयतलो, ताचेर हांव बरयतलो म्हणटा। पवित्र आत्मो सभांक सांगता तें आयकूंक मन आसा तो आयकूं म्हणटा। हांगा जेजू म्हणटा हांव येतलो, तुका जैत दितलो, जैताचो मुकुट कोणेंय अपरिनाशें जागृत कर, मनशा कुळाचेर कश्ट संकश्ट येतले तांतूं हांव तुका निवारतलो म्हणटा। अकरेक म्हणटा कोणाक आयकूंक मन आसा तो मात्र आयकूं म्हणटा। देखून साल्वास हांव तुजें आनी म्हजें तें वैयक्तीक हांव बचाव जालो जाल्यार म्हजें तकलें कुटांब बचाव जायना, हांव बचाव जालो जाल्यार म्हजें घराणें बचाव जायना, हांवें बचाव जावन ताणी कोणें सोंत पवित्र स्नान घेवन जेजू स्विकार केला तो मात्र बचाव जातलो म्हणटा। देखून तुजो जैताचो मुकुट तुका जैत हांवें दिलां ते दुसरें कोणें अपरिनाशें सत्राय कर म्हणून हांगासर सत्राय दिता। देखून ह्या फिलाडेल्फिया सभांतली काळ 1750 थावन 1906 इसवी म्हणसर ह्या सभेचो काळ आसलो। मिशनरी मुवमेंट सुरू जाता। मिशनरी गांवांनी वचून सुवार्ता प्रकट करूंक सुरू करतात। बायबल उक्तावण जाता। त्या काळार मार्टिन लुथर बायबलाच्या विशयांत प्रचार करता। बायबल जर्मन आदी लातीन भाशेन मात आसलो, जर्मन भाशेन बरयतात, इंग्लिशांत मुखार बरयतात। जायत्या भाशांनी बायबल बरोवंक सुरू केलो। पवित्र पुस्तकाची वळख सगळ्यांक कळोवंक सुरू जाली। देखून ह्या काळा नंतर एक मिशनरी रेव्होल्युशन म्हणटात, मुवमेंट म्हणटात। ह्या काळा उपरांत 1750 इसवी थावन पवित्र पुस्तका विशयांत जाणवाय सुरू जाली। तितून म्हणसर सर धांपून आसलेलें। मागीर 11ची सभा लावादेशिया संदेश म्हणटा। लावादेशियांतल्या पवित्र सभाच्या पालक देवदूताक अशें बरें आमेन नांवाचो म्हणल्यार एंड करूंक ताच्यान मात्र साद
म्हणजे विश्वास आणि सात्विक साक्षी देवाच्या सृष्टीचो आरंभ होतो अशें म्हणटा. तुझे विशयांत सगळें हांव जाणा. तूं थंड न्हय हुनी न्हय. थंडच वा हुन तूं आसलें जाल्यार तुका थंड न्हय या हुन न्हय बगार शळमळो देखून तुका म्हज्या तोंडांतलो भायर उडयता म्हणटा. तूं उर्बेस जावन आसाजी देवा विशयांत तुजे जाल्यार उर्बवणें जावन नजो. तुवें थंड आमी पळयता स्टार्टिंगार विश्वास आयिल्ल्या वेळार चड उर्बेस आसतात. मागीर इल्ले इल्लेशे प्रॉब्लेम्स समस्या इल्ले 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 थंड जायत वतात. हांगा क्रिस्त म्हणटा तुवें थंड न्हय हुनी न्हय बगार शळमळो देखून म्हज्या तोंडांतलो हांव तुका उडयता म्हणटा. हांव ग्रेस्त आनी म्हज्या लेगीत दाराळ आसा म्हाका कितेंय उणें ना अशें तूं म्हणटाय. पूण तुजी जाय की किरकोळ कनिश्ट आनी भिकेपाश्ट कुरडो आनी वेणुगो तूं हें जाणाय तूं हें नेणाय देखून हांव सांगता ती बुधबाळ आयक. तूं निजाय की ग्रेस्त जावंक अपेक्षिताय जाल्यार म्हजें लक्षें पुटाक घालचें भांगार घे. तुजी विणगीपणाची लज धांपूंक सोदताय जाल्यार म्हजें लक्षें धवे वस्तूर घेवन नेस. परत्यान तुका दिश्ट लाबाजे जाल्यार म्हजें लक्षें मुलाम घेवन तुज्या दोळ्यांक सारय. हांव मोग करतां तांकां हांव बेस्तायतां तांकां शिक्षा लायतां देखून उर्बेवन जा पाताक रडून जिणे बदल. पळय दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसां. जो कोण म्हजो ताळो आयकून दार उक्तें करता ताच्या घरांत हांव भितर सरतलों आनी ताचे सगळें जेवतलों. तोय म्हजे सांगाता जेवतलो म्हणटा. हांगा सबार चतराय दिता तबे विशयांत. पळय तूं शळमळो की उर्बेस जायचे आनी म्हणटा 20वी वळ सांगता दारार बडोवन हांव उबो आसा म्हणटा. जे आमी पळयता जायत्याच्या घराच्या दाराचेर पिक्चर आसा. जेजुयेक गोळी जावन दारार बडयत आसा. खंडीत जावन तें सारकें न्हय. कित्याक जेजू कोणाचें घराचें दार बडयना. कित्याक आमी पळयता जाल्यार जायतो लोक ते आलेमारी जनांक म्हणटात जायतो लोक भिकारी आसात. तांकां घराय नात दाराय नात तर तांकां जेजूची सुवार्ता नांगी. हर एकल्यांक जेजूची सुवार्ता आसा न्हय. जर तुज्या घरा दारांतलो मात्र जेजून बडयता की ना. तुज्या काळजाच्या दारार भाव भयणीन तुज्या काळजाच्या दारार जेजू बडयता. जर तुवें आज दार उक्तें करून ताका स्वागत केलें जाल्यार तो तुजे भितर येवन रावता तुजे सांगाता जेवता आनी अकरेक ताच्या सांगाता सदांकाल रावंक तुका आपोवन व्हरता. देखून कोण म्हजो ताळो आयकून म्हजें उतार आयकून म्हणटा ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो जेवतलो आनी तोय म्हज्या सांगाता जेवतलो म्हणटा. अकरेक 21 म्हणटा जैत येवन जाल्ल्याक म्हजे बराबर म्हज्या सिंहासनार बसचें हक्क हांव दितलो म्हणटा. वाव कितलें व्हडलें भाग आमकां. ताच्या सिंहासनार देवा संगी जेजू बसला आनी जेजू संगी आमकां बसचें ते एक भाग जेजू आमकां हक्क दिता रायट दिता. देवा सांगाता सिंहासनार बसचें हक्क हांव दितलो. हांव जैत येवन जावन म्हज्या बापा बराबर ताच्या सिंहासनार बसून आसा. पवित्र आत्मा सांगता तें आयकूंक मन आसा आयकूंक. इतलें सांगून तुका आयकूंक मन ना जाल्यार हांव चिंता तुजे इतलो एक कठीण आनी कोणी आसचो म्हणटा. कित्याक जेजू परत्यान बडोवन सांगता पळय म्हज्या सिंहासनार हांव खंय बसलां थंय तुका बसूंक हांव उपकार दितालो. बापा सांगता हांव सांगतालो. स्वर्ग संसार भुमी वैकुंठ चोर रचल्या देवाच्या बराबर रावचें व्हडलें भाग हांव चिंता आसलें भाग कितलें वर्थ जावन आसा. तें भाग चुकोवन घेतलो मनीस कितलो व्हडलो वेस्ट म्हणटा जिवनच वेस्ट म्हणटा. खंडीत पवित्र आत्मा परत्यान म्हणटा कोणाक मौन आसा तो आयकूंक म्हणटा. हांगासर लाओदिसिया सभा ह्या सभेचो काळ जावन आसा 1906 थावन रॅप्चर जाता म्हणसर ही सभा आतांतली सभा. ह्या सभेशांत आतां कितें चलता जिवन आमी पळयता त्या विशयान आतां कितें सभांत घडते आतां त्या विशयांत हांगा जुवांक दर्शन दिवन जेजू बरयता. देखून ह्या सभेचो काळ एज ऑफ अपोस्टेटी प्रेयर टू द रॅप्चर म्हणटा. देखून रॅप्चर जाता म्हणसर ह्या सभेचो काळ जावन आसा. उपरांत 4थ्या अध्यायाक आमी उगडापण ग्रंथांत 4थ्या अध्यायाक आमी आयल्या. पयली वळ म्हणटा स्वर्गींची देवस्तुती जुवांक पळयता. स्वर्गराजार कितें सकट करता. स्वर्गराजार कितें आसा कोण सकट आसा कशी देवस्तुती जाता. देवा कशें आराधन करतात. देव कसो आसा स्वर्गराज कशें आसा हाचे विशयान कंप्लीट हांगासर बरयला 4थ्या अध्यायांत.
उपरांत म्हजी दिश्ट हांवें वयर उबारली आनी सरगार एक दार उक्तें आसलेलें म्हाका दिसलें. तूं तरी बरी म्हजे लागीं पयलें उलयल्लो ताळो म्हाका आयकलो. ताणें म्हाका सांगलें, हांगासर वयर ये आनी ह्या फुडां घडोवंक आसा तें हांव तुका दाखयतलों. ही 4थी अध्याय म्हणसर आतां हे 4था अध्याय उपरांत हें घडोवंक आसतलें मुखार. 3री अध्याय म्हणसर कंप्लीट म्हणसर हें पुरा घडोवन जालां आनी मुखार कितें घडोवंक आसा हें आणखी जावना. हे रातचेर उपरांत जावतलें. हे मुखार कितें घडोवंक आसा हांगा जुवांक देवदूत उलो दिता. हांगा वयर ये, फुडें घडोवंक आसा तें हांव तुका दाखयतलो म्हणटा. तक्षण प्रेरकात्म म्हजे वयर आयलो. जुवांचेर आयलो ते प्रेरकात्म आनी सर्गार मांडून आसलेलें एक सिंहासन हांवें पळयलें. सर्गार एक सिंहासन आसा तें पळयता कोण? जुवां. त्या सिंहासनार कोण एकलो बसून आसलो. तो कोण म्हणून समजना, कोण म्हण दिसनाका, पूण त्या सिंहासनार एक एकलो बसून आसलेलो आनी तेजें रूप तो वर्णिता सूर्यकांत आनी पद्मराग मोतया वरीन तो दिसतालो. सिंहासना भोंवती 5व्या माणक्या वरीन जळजळतालें एक पावसा दोणो म्हळ्यार एक रेनबो आसलेलें. त्या सिंहासना भोंवतणी 26 हेर सिंहासनां आसलेलीं. 24 आनी चोर सिंहासनां त्या सिंहासनाच्या भोंवतणी आसात. हांचेर 24 जण मालगडे बसून आसलेले. ते धवी मस्तायकी न्हेसलेले आनी तांच्या माथ्यार भांगाराचो कुरो घातलेलो म्हणटा. सर्गाराचें वर्णन करता. मागीर मदल्या सिंहासनांतावन भायर सरली मारनोयची जगल्यांनी त्या मदल्या सिंहासनांत रावतात आनी उडोवंक करतात ते घडघडे. सिंहासना मुखार 7 दिवे जळटाले, ते देवाचे 7 आत्मे. सिंहासना भोंवतणीची धरण स्फटिका सारकी नितळ. आरश्याच्यो दोरयो जाल्ले पर्यंत तळतळताली. सिंहासनाच्या मदेगात आनी सिंहासनाच्या भोंवतणी 4 जिवी आसल्यो खंय. तांकां मुखल्यान आनी फाटल्यान भर्ण दोळे आसलेले. पयली जिवी सिंहा बरी, दुसरी पाड्या बरी दिसताली. तिसरे जिवेक मनशा सारकें तोंड आसलें आनी 4थी जिवी उबतल्या गरुडा बरी दिसताली म्हणटा. हांगासर आमचें पिक्चर आमी पळोवंक वता जाल्यार हांगा ताचें वर्णन आणखी आसा. त्या 4 जिव्या मदीं हर एक जिवेक स पाकाटे आसले. भितरल्यान आनी भायल्यान सगळ्यांनी दोळे आसले. दीस रात म्हणल्यार बरी खळान आसतना जिव्यो गायताल्यो, पवित्र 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 सर पदवेदार सरस्पोर देव जो आसलो, जो आसा, जो येवचो आसा. सिंहासनार बसल्ल्याक म्हणजे सासनाक जी येतल्याक तो जिव्यो महिमा मान आनी अर्घा दिता आसतना ते 24 मालगडे सिंहासना उजीर सर पडोवन सासनाक जी येतल्याक आराधन करताले. आपले कुरो सिंहासना उजीर दवरून ते म्हणटाले, सुरेस्पर आमच्या देवा, तुका फावो मान मान आनी पदवी. तुवेंच सर्वस्व रचलाय, तुजेच इच्छेन तो जाल्या आनी अस्तित्वांत आयले म्हणून सुरेस्परा देवाक ते सिंहासनारांतले 24 मालगडे ते बसून ते सिंहासना उजीरांतल्या देवाक ते महिमा दितात, मान करतात. हांगासर आमी एक काल्पनीक पिक्चर दवरला. आतां कितें बरयलां की एक काल्पनीक पिक्चर आहे. हांगासर पळयता मदेगांत सिंहासन आसा. ह्या सिंहासनार कोण एकलो बसला म्हणटा जुवा म्हळ्यार देवाक कोणें पळयलो ना. सर्गिंतान देंवन येयल्या मनशा शिवाय पुता शिवाय कोणें देवाक पळयल्लो ना म्हणटा. देखून कोणेंय पळोवंक जावना देवाचें रूप जुवांक दिसना. पूण ताका दिसता कोणी एकलो बसून आसा. हांगासर मुख्य सिंहासनाचेर कोणी बसून आसा. ताच्या फाटल्याक रेनबो म्हणटा, पावसा दोणूशें आसा, कामाना बेलो म्हणटा. ताच्या मुखार 7 दिवटेण्यो आसात. 7 पवित्रत्न, सभेचे 7 पवित्रत्न म्हणटात. हांगा 7 दिवे आसात म्हणटात, जळसे दिवे आसा म्हणटात. आनी इशीन 12 आनी इशीन 12 24 मालगडे बसून आसात म्हणटात. तांकां भांगाराचो कुरो घाल्लो म्हणटात. जावं पुरो 1 12 हांच्या विशयांत कांय पवित्र पुस्तकांत बरो ना. पूण आमी एक अंदाज करता जाल्यार पोरना तेस्तामेंटाचे ह्या इस्रायलाचे 12 कुळयेचे ते मुख्यस्त जावं पुरो, ह्या पोरना तेस्तामेंटाचे 7 जावं पुरो. आनी हांगासर आसात हे जेजू क्रिस्ताचे 12 जाण आपोस्तल जावं पुरो. हे 12 आनी हे 12 24 जण हांगा बसला. कित्याक जेजू म्हणटा सीस म्हणटात आमकां कितें मेळटलें, आमी तुजी सुवार्ता परगट केला न्हय म्हणटाना तुमी 12 सिंहासनार बसून 12 कुळयेची नीत करतले म्हणून जेजू म्हणटा भविष्य हे 12 जाण आसतले हांगासर. मागीर त्या सिंहासनाच्या मुखार 4 जिवी आसलेले. हांगासर एक जिवी सिंहा बरी जातली, ताका 6 पाकाट आसले.
त्याच्या अंग भरण दोळे आतलेले. दुसरी जीवी पाड्या बरी आतलेली, टाकाई पाकाटे आतलेले, ती अंगामध्ये एकात आतलेली. आणि तिसरी जीवी मनशा बरी आतलेली, टाका सौ पाकाटे अंग भरण दोळे आतलेले. आणि चौथी जीवी एक सुकण्या बरी गरुडा बरी आतले म्हणता, अंगासर थाकाय अंग भरण दोळे आतले, आका सौ पाकाटे आतले. हे 4 जीवी परस्पराच्या मुखार रावन तो ताका महिमा करतले म्हणटा. हाचे विशयांत आमकां डिटेल एजेकिएल प्रवासाच्या पुस्तकान पहिल्या अध्यायांत या 4 जीवे विशयांत संपूर्ण काय बरोवन आसा ते आमी स्टडी करीत हांगासर बरोवन आसा. मागीर आमी पळयत जाल्यार हांगासर देवदूत आसात. हांगासर देवदूत आसात. हे सर्गराज्याचें चित्रण हांगासर सर्गार इतले आसात. आणि हे सर्गरांतले हे 4 जीव देवाची महिमा करतात. हे 14 मालगडे देवाक सर पडोवन त्यांची किरीटा देखील धरून सर पडोवन नमन करतात. आणि देवदूती नमन करतात. हे आमी मुखार वाचूया. हांगासर सर्गराध्याक वचत जाल्यार 2 संगती हांगा बरोवन आसात. एक रॅप्चर म्हणटा आमी. रॅप्चर म्हणटाना हांगासर बरोवन आसा सर्गराध्याक वचत जाल्यार आमची कूड वचूंक साधना, आमी ट्रान्सफॉर्मेशन बॉडी म्हणटा, आमी रुपांतर जातले म्हणटा. जर सर्गराध्याक कित्याक हांगा आसल्या कोणाकी मनशाक आसल्या बरी ही धुळीची मातयेची कूड ना, या संसाराची कूड ना. हारी एकल्या की एक रुपांतर जाल्ली बॉडी, एक स्पिरिच्युअल बॉडी, या ग्लोरियस बॉडी म्हणटा ही आसा हांगा सगळ्याकी. कित्याक हांगासर ताण लागना, भूक लागना, खावंक ना, या कितेंय घाम येना. कित्याक तसली एक बॉडी हांगासर आसतली. जेजू कसो रुपांतर जाल्लो दिसेस दारान आपूण भितर आसतनाच तो भितर येतलो, भायर वतलो, तांचे सांगात जेवतलो. अशी असली एक आमकां एक बॉडी, आमकां एक शरीर मेळटलें म्हणून पयलीं पुस्तक म्हणटा. तर रॅप्चर विशयान हांगा थोडे सांगती हांव तुमकां सांगता कशें रॅप्चर जातलें म्हणून. जेजू क्रिस्त मध्याकाशार कसो येतलो. 1 थेसलोनिका 4:14-17 बरयलां, जेजू मेलो आनी परत्यान जिवंत जाला हे आमी सत मानता जाल्यार ताचेर विश्वास दवरून मेल्ल्यांकी जेजू सगळें देव जिवंत उठयतलो म्हणल्यार सत मानतेजे. सोम्याचें शिकवण म्हणून चिंतून आमी तुमकां सांगता. सोमी परतन येसर आमी जिवंत उरलेली ते मेल्ल्यांचे की मुखार आसचें ना. म्हळ्यार जो कोण मेलांत गी ती पयलीं उठतली, मागीर जिवंतांतली रुपांतर जातली. फरमानाच्या गरजवण्याक म्हळ्यार एक व्हडली गरजण सर्गराध्यान जातली. श्रेष्ठ बडव्याच्या उल्याक सर्वींच्या श्रेष्ठ बडवो उलो दितालो, कित्याक तें परमिशन मेळटलें. आनी देवाच्या तुतुरेच्या आवाजाक सोमीच स्वता सर्गींत हांव देंवतलो. त्या वेळ क्रिस्ता थंय विश्वास दवरून मरून गेल्ली पयलीं उठतली म्हणटा. सोमी सर्गींत हांव देंवन येतलो म्हळ्यार सर्ग संवसाराक येना, मध्याकाशार आसता. आनी त्या दळा क्रिस्ता थंय विश्वास दवरून मरून गेल्ली पयलीं उठतली म्हणटा. म्हळ्यार सोम्यान थंय कोण मेलांत गी, क्रिस्ता कोळकालांत गी, क्रिस्त येतना तयार जाल्ल्या गी, कोणाक थंय क्रिस्ताचो आत्मो आसा गी, कोणाक त्या क्रिस्ताच्या आत्म्याक आसल्या गी तुतुरेचो ताळो आयकता गी, ती मेल्ली उठतली म्हणटा. देखून सगळो लोक बचाव जायना म्हणल्यार स्पश्ट बरयलां की क्रिस्त थंय आसून विश्वास दवरून मरण गेल्ली मात्र पयलें उठतली. उपरांत 17वी वळ म्हणटा आमकां तवळ पर्यंत जिवंत उरलेल्याक तांचे सांगाता अंतराळार क्रिस्ताक मेळोंक कुपांचेर उखल मारतले. म्हळ्यार स्वामी जेजू क्रिस्त मध्याकाशार आसा, जिवंत आमी आसा. क्रिस्ताच्या येण्या काळार अंतराळार क्रिस्ताक मेळोंक कुपांचेर देवदूत आमकां उखल मारतले. नंतर आमी सदांच सोम्या सांगाता आसतले म्हणटा. इतल्या बरें बरयलां. वय कोण क्रिस्त थंय आसा ते पयलें उठतले तुतुरेच्या आवाजाक. कोण क्रिस्त थंय आसात, जिवंत आसात, तांकां उखल वयर व्हरतले म्हणटा. आनी एक उतार आमी काडया हांगासर बरयलां. पयल्या कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र 15वी अध्याय 53 म्हणा हांगा बरयलां. अशें आसता भावानो, इतलेंच हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. रक्तमासाक देवाच्या राज्यांत वांटो आसचो ना. ही रक्तमासाची कूड सर्गार वचोंक साधना. तुमकां आतां कितलेय नेटय, कितलेय श्रंगार कर, एक दीस ती धुळी कोसाचेच. तुजो आत्मो आनी प्राण मात्र वेतलो, शिवाय तुजी कूड वेचना. कित्याक ह्या कुडीक सर्गाराजाक जागो ना. देखून हांगा क्लियर बरयलां. कोणी तुमकां सांगता जाल्यार कुडी आत्म्या समेत कोणी सर्गार गेला म्हणल्यार पातेनाकात देवाचे उतार म्हणटा सर्गाराजाक वचोंक थंय रक्तमासाक देवाच्या राज्यांत वांटोच आसचो ना.
वा जे कितें विनाशी आसा ते अविनाशी आसलेल्याक वांटो घेवचें ना म्हणटा, कित्याक हे विनाशी कूड ही हांगा तर वसाचे आनी आत्म मात्र थंय वसाचे, थंय वांटो ह्या कुडीक थंय वांटो घेवंक साधना. 51 म्हणटा, आतां हांव एक गोट तुमकां सांगता, आमी सक्कड मरचे ना पण आमी सक्कड रुपांतर जातले. कोण क्रिस्ताच्या येण्या वेळार ह्या संवसारांत आसा गी, जिवंत आसा गी, तो रुपांतर जातलो. एका खिणा भितर दोळे दंपून उक्ते करचे भितर निमाणे तुतरेच्या आवाजाक हें घडतलें. निमाणे तुतरी फुंकतली आनी हें घडतलें. तुतरी वाजतली आनी मेल्ली अविनाशी जावन उठतली. पयलें फस्टच्यान तांकां क्रिस्तांतय कोण आसा ती पयलीं उठतली आनी आमी समेत रुपांतर जातले. कोण क्रिस्तांतय आसा ते रुपांतर जातले. हे विनाशी कुडीन अविनाशीपण आनी हे मरणवंत कुडीन अमरपणाची गरज आसा. ही विनाशी कूड ट्रान्सफर जातली आनी मरणवंत कूड अमरपण नेसून रुपांतर जावन शून्यासाठी जाता. म्हणून रापचेरा विशयान तांकां 2 वर्सां आमी वाचले. मागीर आनी क्रिस्तियन जो आसा दुसऱ्या फावटी परतण्याचो आसा तो आर्मागेदोन वारा वेळार महिमेवंत जावन येतलो. कित्याक पयले येण्यान तेजे 2 येणे आसात. 7 वर्सां पयले तो एक रुपांतर मध्याकाशार येतलो, ताका रापचेर म्हणटात. मागीर दुसरें म्हणटात ग्लोरियस कमिंग म्हणटात. सेकंड कमिंग वेळार तो आर्मागेदोन म्हणटा त्या जाग्यार येतलो आनी थंयसर भक्तां सांगता. कोण सकट भक्तांक उबारना लागी 7 वर्सांच्या काळानंतर त्या भक्तां सांगता आर्मागेदोन म्हणलो जागो इस्रायल कोण गेला तांकां गोत आसा, थंयसर जागो अजुनूय खालीच आसा, खाली गादे आनी सकट आसा. त्या जाग्यार एक वार जातलें अकरेचें. संवसाराचो न्याय तीर्प आसतलो. थंय जायत्यो क्रिस्त विरोधी संवसाराच्या रायांक एकठांय करतलो, कित्याक सर्गिंतानाच्या जेजू विरोध झुजोवंक आनी थंयसर जेजू ताच्या उतरांत सर्वांक नाश करतलो आनी अंत थंय जातलें म्हणलें आमी उगडापण ग्रंथांत मुखार आमी वाचूंक कशें. हांगा आमी एक 2 संगती वाचया. उगडापण ग्रंथ 19:11-15 म्हणटा, तेच सर उक्तो जाल्लो म्हाका दिश्टी पडलो आनी थंय एक धवो घोडो दिसलो. ताचेर बसलेल्या सवाराक विश्वासी आनी सत्यवंत म्हणलें नांव वाचलें, कित्याक नितीन तो न्याय तीर्मान करतलो आनी झुजतलो. ताचे दोळे उज्याच्या केंडा बरी आनी ताच्या मुखार माथ्यार जायते मुकुट आसले. ताच्या आंगार एक नांव बरयल्लें, तें नांव ताका शिवाय हेर कोणाकय कळीत नासलें. रक्तान शेणयल्लो एक दगलो तो नेतलेलो. देवाचो शब्द ताचें नांव. सर्गीचे दळबार धव्या घोड्यांचेर बसून सर्गीचे सगळे दळबार धव्या घोड्यांचेर बसून ताच्या फाटल्यान वताले आनी आपुट्टांनी धवे वस्त्र ते नेतलेले. जनांगाचो संहार करूंक एक तीक्ष्णधारी तलवार ताच्या तोंडांतल्यान भायर सरलेली. लंगडाचे बेतकाटेन तो तांचेर अधिकार चलयतलो. सरपददार देवाच्या कठीण क्रोधाच्या दाका घोड्यांचोय मळटलो आनी तो तोच म्हणटा. पळय न्याय तीर्प प्रकरणाचो नाश त्या घडये जातलो. हांगासर खंय ह्या आर्मागेदोन जाग्याचेर अकरेच्या दिसांनी थंय वाट तयार जातली. सर उगडापण ग्रंथांत बरोवन आसा. मागीर रेव्हल्यूशन 16:16 म्हणटा, दुदाचें पत्र म्हणटा पयल्या अध्यायांत 14 आनी 15 म्हणटा, एनोक आदाम उपरांतलो 7व्या तकलेचो तो एनोकान हांचे विशयांत हे परी प्रवाद केलो. पळया, सोरेस्पोर आपल्या लक्षांतर भक्ता सांगी सर्वांची जडती करूंक येता, म्हळ्यार सोमी येता. देवभिरान नासलेल्या मनशांचेर देवभिरान नासतना ताणें केल्ल्या सर खोट्या करण्या खातीर, तशेंच देवभिरान नासलेल्या पातक्यांनी ताच्या विरोध उतरलेल्या सर निंदा खातीर तीर्प दिवंक तो येता म्हणटा. अकरेच्या दिसांनी त्या 7 वर्सां काळार असले संकट आसतले, जायते लोक मरतलो, पूण उरल्यांचेर देव ते लास्ट परिपण घेतलो आनी सर्वांचे न्याय तीर्प जातले म्हणटा. देखून हांगासर 2 येणी आसात. एक सर्गाराधांचे चितार एक क्रिस्ताचे महिमेवंत येणे मध्याकाशार तो येतलो. तशेंच आनीक 7 वर्सां उपरांत तो धव्या घोड्यार बसून येतलो आनी ताच्या सांगता सर भक्तिवंत म्हळ्यार कोण क्रिस्त सांगता राक्षस जालात गी तेय ताच्या सांगता येवन ह्या संवसारांत तांचे राज चलयतले म्हण आसा. हांगासर पळोवचें जाल्यार हांगा मुखार येवचे त्या खर्गा विशयान बरोवन आसा. हांगा कन्नडान दिला, क्रिस्तನಲ್ಲಿ ಸತ್ತವರು ಮೊದಲು ಎದ್ದು ಬರುವರು म्हणून आमी आतां वाचलें. फर्स्ट थेसलोनिका 4:13-18 हांगा म्हणटा,
कोण क्रिस्ता ते आसात तुतुरीच्या आवाजाक श्रेष्ठ बडोच्या गर्जनेच्या फार्माणाक सोमेंत सांगा मध्याक सर देऊन येतलो आणि पहिले कोण उठतली मेल्ली पहिले उठतली सोम्या ते आसून मेल्ली मात्र उठतली सगळी नाही कोणाक सोमी म्हणून गोत्त आसा कोण आमचो सोडवणदार म्हणून गोत्त आसा तो सोडवणदार येताना क्रिस्ताच्या येण्याक कोण तयार झाला क्रिस्ताच्या येण्याक कोण तयार जाऊन मेला तो पहिले उठतालो उपरांत आमेले क्रिस्तನಲ್ಲಿ ಜೀವಿಸುವ ನಾವು ಮಾರ್ಪಾಡಬೇಕು कोण या संसारांत तलगे त्यांना ते भाषा जातले ते सरकार ते कुडी समेत कुडी रूपांतर झालं कुडी समेत क्रिस्ताक म्हणून सरकार जातले दोन काल्पनिक चित्रा मुखारांगा दवरला किती जातले त्या दिसा सगळं संसारार लोक ना नस्त जण नापत्ते जालात मल्टिट्यूड मिसिंग म्हणून दुसऱ्या दिवसा न्यूज आले डिझास्टर स्ट्राईक ऑन अर्थ म्हणतात संसारातील ओढली एक डिझास्टर येला पोलिसांक कंट्रोल करून पोलीस अनेबल टू कंट्रोल मॉब लुटिंग वय कितले की विश्वासी लोक गेला त्यांची घरा खाली पडलात लोक वचून लुटतालो पवित्र मासतना कोणाक लुटीचे काय होताना कोणाचे मनशापणात असताना सगळ्यांची घरा लुटतेली सगळ्यांच्या घरा वचून वय त्यांची आस्त बदी की त्यांचे व्हेकलां की त्यांचे भांगार की घरा पुरा लुटून वयतले कित्याक ते मनीस नांत हंड्रेड्स ऑफ रॅक्स ड्रायव्हर्स मिसिंग जायते ड्रायव्हर मिस त्याला ड्राईव्ह करते असताना प्लेनीचे ऍक्सिडेंट जातले जायती कित्याक प्लेनीचो ड्रायव्हर पायलट असा तो विश्वासी ट्रेनीचो ड्रायव्हर असा तो विश्वासी ट्रेन ऍक्सिडेंट बस सावेतली रातची बस सावेतली या दिसाची बस सावेतली बसचा ड्रायव्हर विश्वासी बस ऍक्सिडेंट जातले जायते कार रस्त्याली व्हेकलाचे रस्त्याली ड्रायव्हर उकलो मेला ड्रायव्हर विश्वासी उरली ऍक्सिडेंट जातली देखून जायत्या अमेरिकान थोड्या कंट्रीत आतांच एक पायलट विश्वासी झाला अनेक पायलट अविश्वासी धरितात कित्याक एटलिस्ट प्लेन तरी सकयल हाडच्या खातीर आतां चालू जाला कित्याक पळयत पुस्तकाची कोणाक वळख आसा ताणी तयार केला पॅनिक अँड टेरर वर्ल्ड वाईड सगळ्या संसाराचेर एक गलाटो जातलो अरे तो ना हो ना त्या भावान म्हाका सांगिल्लें जाता जाता रॅप्चर जाता म्हणून जाल्यांत अरे देवा कितें करूं कांय करूंक साध्य ना तुज्यान कांयच करूंक साध्य ना तूं उरले जाल्यार तूं फटोवन पडले तूं उरले जाल्यार त्या 7 वर्सांच्या खर्गांत एक क्रिस्त विरोधीचे उपद्र दुसऱ्या देवाचो क्रोध ह्या संसारार येवचो आसा त्या सर संगती विशयांत सोशल मिडियाचेर येतले अरे तो ना हो ना हो ना जायते लोक मिस जालात मिलियन्स ऑफ मल्टिट्यूड्स मिसिंग म्हणतात मिस जालात नात खंय गेले म्हणून नात त्यांना जायता येतलो ना ते अनेक खबर दिले अरे ते एलियन्सान तांकां उपवन आला म्हणून ऑलरेडी त्या प्रिपरेशन जाते आसा एलियन्सांनी तांकां उपवन आयले तेंका नात म्हणून अशें सगळें जायते फावटी येतले पुरा घडोवंक आसा कितें बरयलां तें घडतलें देखून हें घडचें तुज्या जिवितांत म्हज्या जिवितांत नाका तुज्या कुटुंबांत म्हज्या कुटुंबांत कोणें उरचें नाका कोणें ह्या संवसारांत ह्या संकट आमचें नाका कित्याक देवान जेजूक धाडलो एकच उद्देशान तुवें आनी हांवें बचाव जायचे तुवें आनी हांवें ठाणे येताना तयार जायचे तुवें आनी हांवें सर्गरात रावपाचें म्हणून ताजी आशा ताची योजन ताजी इच्छा जावन आसा देखून भावानो आज हांव प्रोग्रामाक करच्या पयलीं सांगता तत्राय करा तयार जाया भिवची गरज ना पवित्र पुस्तकांत सर बरोवन आसा तुमच्या हातांत वतलो पवित्र पुस्तक वाचा आनी तुमकां तुमी तयार करून घेया हे धर्म सर तुम्ही या प्रोग्राम ऐकल्यांक थँक्यू देव बरें करूं आनी मुखल्या एपिसोडाक आमी मुखलो भागाक कशा देव बरें